हो म्हणजे एक सोल्जराचे उतर मातशे तुम्ही मातशे आमचे आयज मायनींग बंद पडून 12 वर्सां जालीं आनी ही सावड्ड्या जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही मायनींग डिपेंडंट लोक खूब आसा. पूण एक प्रश्न मनान पडटा की खरेंच ह्या मायनींग बॅनाचो कोणाक आमच्या लोकांचेर इफेक्ट पडला काय, आनी जर पडला आसत जाल्यार तो आमी सरकारा कडेन पावयला काय, हे प्रश्न येतात इतल्याच खातीर कारण आमी जर फाटली हिस्ट्री पळयली जाल्यार ह्या ज्या सावड्डेच्या मायनींग जो बेल्ट आसा, सावड्डे म्हण, सांगे म्हण, तेवटेन वाळपय म्हण, जाल्यार ह्या मायनींग बेल्टाचेर आमी एवरी टायम पळयलां की BJPक हांगा वोटींग बरें जाता. आनी एवरी टायम आमी हें वोटींग दिल्ल्या कारणान BJPक हाजो फरक पडना. आयज जर मायनींग बॅनाचो फरक पडला हो सर्वसामान्य बारीक लोकांक आनी ह्या BJPक पडना, कारण आमी तांकां कसलो फरक दाखोवनूच दिलो ना. आमी एवरी टायम तेंच्याच फाटीं रावले. हांव मागता आयज आमचे ट्रक ओनर्स, मायनींग डिपेंडंटा खातीर की तुमी आयज उठपाक जाय आनी ह्या BJPक सरकाराक फरक दाखोवपाक जाय. आमकां फरक पडला आनी आयज तुमकांय आमी हो फरक दाखयतले म्हणून तुमी उठपाक जाय आनी हेंच्या अगेन्स्ट वोटींग करपाक जाय. मागता आनी आशा बाळगिता की हे लोक जे मायनींग डिपेंडंट उठतले आनी ह्या सरकारा अगेन्स्ट वोट करतले. हे रिस्पॉन्स पॉझिटिव्ह म्हणपाक सारकें आसचें ना. रिस्पॉन्स बेस्ट मेवला आमकां, पण दुख लागता आमकां की जितल्या लोकांक आमी मेवले सगल्यांक प्रॉब्लेम आसा. 2 प्रॉब्लेम आसा. एक म्हळ्यार मायनींग. 2012 जेन्ना BJP सरकार गोंयांत आयलो तेन्ना मायनींग बंद केलें. 2014 जेन्ना तेन्नाचो मुख्यमंत्री गुजरातचो हांगा आयलो PM कॅन्डिडेट म्हण नरेंद्र मोदी, ताणें सांगलें आपूण प्रधानमंत्री जाय जाल्यार 2 म्हयन्या भितर मायनींग स्टार्ट करतलो म्हण. आयज 10 वर्सां जालीं. पयर परतो आयिल्लो तो जुवारी म्हणटा पळय थंय, तो मायनिंगेचें उलयत ना. कित्याक ते सांगता मायनींग स्टार्ट जातलो जाल्यार आयर्न ओर MPTन येवपाक जाय. MPT आनी काडला आनी अडानी आनी जिंदालाक दिला कोळसो हाडपाक. सो MPT कडेन हँडल करपाक जायना मायनींग. ते खातीर मायनींग बंद. लोकांक सगळे फटयल्ले आसा. आयज इतले ट्रक ड्रायव्हर आसा तांचो EMI कोण पे करतलो? BJP सरकार पे करतालो EMI? व्हडले व्हडले कारखाने वाले आसा, अडानी, अंबानी, तांचे तुमी लोन 1000 कोटी माफ करता. ट्रक ड्रायव्हरांचे करपाक जायना माफ? दुसरें म्हळ्यार मायनींग चलतना हांगा खुबशे गाडे घाले, शॉपां घालीन, टॅक्सी घेतल्यो. आयज तांचे कडेन घडना. सांवार्दे म्हणटा तो इकॉनॉमीक बूम जाल्लो, जावं कुडचडे जावं सांगे, त्या सायडीक नॉर्थाक बिचोले जावं, सांकळे जावं, वाळपय, मये, सगळ्या लोकांच्या पोटार खट मारलेली आसा ह्या सरकारान. कांयच उलयना. दुसरें म्हळ्यार कुळें पळय, थंयच्यो दूदसागराक त्यो आमच्यो जीपी चलताल्यो, ते आपणाचे वेवस्थीत करताले. तांचे ओन कावंटर आशिल्लो, रेग्युलेट करताले सगळे बाबडे. ते आपणाचे पोट चलयताले की सरकारान जॉब दिवपाक जायना, ते आपणाचे पोट चलयताले. आतां कितें कावंटर हाडला आनी कितें इतले दिवचे पडटा आनी ऍप कितें हाडला. अरे तुमी मदीं कित्याक पडटात? लोकांच्या पोटार कित्याक खट मारतात? आतां सगळ्यांक त्रासान घाल्ले आसा. ते आपणाचे पोट चलयताले मरे. केन्नाच ट्युरिस्टान कंप्लेन करूंक ना, केन्नाच खंयच्याय सिटीजन केन्ना ताणें प्रॉब्लेम करूंक ना. आयज तांकां प्रॉब्लेम कोणें केला? ह्या सरकारान. आनी हे कोण हे ऍप चलोवपी? हे सरकाराचेच मनीस मरे. तातूंत MLA कित्याक मडूंक पडोंक नाशिल्लें ना. हांगा अशें करून हो BJP सरकार सगळ्यांक त्रासान घालपाक लागला. अशें करून एक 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 पळय कितें लोक आपणाचे पोट चलयतात सगळ्यांक त्रासान घालतले. हें आमी बदल हाडपाक लास्ट हें पळय आमी फायट करतले.